भयणा भावांनो, जायते फावटी आमी बॉलमॅक्साक शर्मावांक टोक दिवंक आपयल्यार आमी म्हणटाले आरे वेळार येतलो मरे हो हुस्को आसता, पावतलो मरे तो टायमार हो हुस्को आसतालो. आनी खरें म्हणल्यार तुमी जाणात जायते फावटी वेळ केला ताणें, खरेंच ताका वेळ जातालो येवपाक. पूण हांव खात्रेन सांगूंक सोदतां, सर्गीच्या दारार वेळार पावलो तो, ताका वेळ जालो. कारण जी उतरां तो हॉस्पिटलान आपूण बेसुद्द जावचे पयलीं उद्गारलो आनी हाका ताची भयण गोवाय आसा, ताणें अशें म्हटलें, मरूंक हांव भियेना, जेजू म्हजी काकूट कर. आय एम नॉट अफ्रेड टू डाय, जीजस हॅव मर्सी ऑन. आनी ह्या उतरांनी तो शुद्धी भायर पडलो. प्रितीच्या भयणा भावांनो, जो काकूतसार देव ताणें आमची सगळ्यांची काकूत केल्या आनी ताची परब, पास्कांची परब आनी पास्कांचो काळ आमी आतांच सोंपयला. होच जेजू ताका सर्गीची दारां वेळार उगडटलो हातून दुबावच ना. पूण मनीस जाल्ल्यान आमी ताचे पासत मागोवंक गरज आसा. प्रितीच्या भयणा भावांनो, आयज हें मरण बॉलमॅक्साक अजाप न्हय, हें खरेंच अजाप न्हय, कारण ताणें जायतीं मरणां पळयल्या आनी जें मरण पयलां ताका ताणें जीव दिवंक वावुरला. ताणें झाडां पेडांचें मरण पयलें आनी हाकाच लागून बॉटनी प्रोफेसर जावन ह्या झाडां पेडांक राखूंक आनी तांकां जीव दिवंक तो वावुरलो. ताणें शेताचें मरण पयलें आनी हाकाच लागून आपल्या तरणाट्यांक आनी दुसऱ्यांक घेवन शेतां रोवन ह्या शेतांक जीव दिवंक तो वावुरलो. ताणें ओनितीन मोरतल्यांचें मरण पळयलें आनी हाकाच लागून नितीन झुजून तांकां नितीचें जिवीत दिवंक तो वावुरलो. जायत्यांनी आमी फेसबुकार, इंस्टाग्रामाचेर जायते मॅसेजीस आनी जायती ताची गजाल सांगल्या, पुरो ना. बॉलमॅक्सा भाशेन तूं आनी हांव जिवीत दिवंक राजी आसा.